हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहे तुम सगळी? हेचे हांव न्हू मुगे मामी थिंग येयला आनी मामी न्हू हांवें पयलें सांगून दवरलोलें ती पिकल कोत जाल्यार म्हाका सांग म्हूण, कित्याक मुगे मामी न्हू पयलीं सान कोत्ती हें बोल्लो तोराचें लोणचें आनी आमी ल्हान आसता तेन्ना कोत्ता. सो हांवें ते पयलें सांगून दवरलो न्हू, ती म्हाका आयज फोन मारला आनी यो हूंय तोर आहाय हूंय. ओके, आतां हांव येयलां. पयल न्हू तीं तोरां बरीं वॉश केलें आनी पुसलें, उदक उरो होवना न्हू तेका लागून. आनी मागीर ती भितरलें तें हें आसता तें बी आसता ती काडटा ती मागीर अशें करून अशें करून काडपाचें भितरलें. ती म्हाका लागून रावताली, तीन ऑलरेडी अर्दी केली, आमकां मातशें लेट जालो येवपाक. अशें करून मागीर तितून मीठ भरपाचें आनी चेपणां घालपाचीं. ते बी काडटा भितरल्यो, मागीर ते कोडू येत जाताय न्हू तेका लागून. आतां ती चेपणां घालता, एक बालदी घेयल्या आनी तें मीठ तितून भरून ती मागीर चेपणां घालता. तें एक एकू भरपाचें मीठ, मोटें मीठ घेयलां. अशें करून लेयर करपाचें. कितले दीस दवरपा गे? 4 दीस. हां, 4 दिसान मागीर तें काडपाचें. आनी कितें कुडक्या कोत्ता दिसता ती हिंगाय कातून दवरलें अशें. हें कितें गे? बारकें कात मारलें. आं, कात मांडलें म्हणून केलें. ते हेगे जालें सगळीं मांडून जालें आनी चोय ती अशें करून ती थाली घालता हूंय आनी तेजी मागीर ती स्टोन्स दवरतली मातशें पेज जावपाक. ही स्टिली यूज करता कित्याक स्टिली खंय पिड्ड्यार जायना, एल्युमिनियम घायलें न्हू मातशें हें जाता, पिड्ड्यार जाता. आतां वजन दवरला. लागता कितली. ते आतां आमी वयताय घरा, आतां हेगे जालें न्हू आनी मागीर आमी 4 दिसान येतोले. ते हेगे तो मसाला बी ती रेडी कोत्तोली, तितून भरपा जाय न्हू. सो आतां आमी वयताय घरा, अशें काडूंक जालो आनी मागीर 4 दिसान आमी पोतून येयले म्हणटकीर हांव तुका पोतून दाखयतलें केशें कोन्न केलें तें. ओके. हॅलो फ्रेंड्स, हेचे आतां मामी थिंग येयला आनी लास्ट टायम हांवें तुमकां ती तोरां चेपणां घायल चोय तितलें दाखयलोलें. आतां हांव तुमकां ती चेपणांतली काडून ती मसाला रेडी कोत्तोली तें दाखयतलें. ओके, हांवें म्हगे मामी सांगलोलें तूं सांग गे तेंकां, म्हळ्यार ती सांगता ना हय आपणाकच जायना हय तूं सांग हय. ओके, आनी तुमकां दाखयता हांव स्टेप बाय स्टेप दाखयतलें. ओके, आनी स्टार्ट करुया. आतां ही न्हू चेपणांतली जाली, आतां ती मुगे मामी धुयता ती बरी अशें करून, कित्याक मीठ आसता न्हू तेका मिठा मातशें चिकोल आसता. ती धुयन चोय हिंग दवरल्या ती बरी धुयपाची, तेच उदकान धुयपाचें मातशें मिठा उदकान. आनी बरी जालें ती. दाखय गे तांकां, दाखय कितें दाखय, ओपन करून दाखय. अच्छा, निवड करपाची. ते चिकोल आहा ते मिठाचो ना ते मीठ हें लागतलें, माती एश लागता. न्हू 50 तोरां आहाय आनी चोय असली हें पॅकीट आमी 3 यूज करतलीं. 3 चोय असली 3 यूज करता पॅकिटां. आनी एक पॅकिटा कितले पडटाय तेजे 60 रुपीसा एक पॅकीट तें. हें न्हू हें न्हू अशें करून करपा बरें फास्ट रेडीमेड मसाला. चोय कायल घेयल्या. आतां मुगे मामी न्हू हें रेडी करतली मसाला. ते सांगलें कॅमराचे यो म्हळ्यार ती लॉसता. चोय कशें आहाय तुमी? आनी आतां ती हे मसाला रेडी करतली. चोय हो न्हू सुर्या मसाला. तुमकां जाय तसले घे, असले मसाला मेळटा पिकल मसाला म्हूण रेडीमेड, तेज करता ती. ओके, आनी तुमकां दाखयता ती कशें करून करता ती. न्हू ही हेचो आमी कायल घेयल्या, डीप पॅन घेयला, तितून 3 स्पून अशें आमी तेल घायला आनी तो मसाला तितून घालपाचो. आतां आमगे गायन जालें, 3 पॅकेट गायलें. आतां भाजपाचो मातशें लो फ्लेमाचेर भाजपाचो. मागीर न्हू मुगे मामीन तितून हें गायलां, साकर गायल्या, 2 स्पून एक साकर गायल्या. तुमकां आनी मातशें गोड आनी थोडी घालता घालता मागीर घालतो ती टेस्ट करून जाय जाल्यार. तुमकां जाय तितली घालाय. समज अशें करून तुमकां आनी तिखसाण उणी जाय जाल्यार उणी अशें करून थोडी चड घालपाची साकर, टेस्ट करून घालपाची. न्हू हेजी उदक ते तोर चेपणां घायलो न्हू मातशें वयलें घेयल तें निवड आहा तें घेयल आनी पोनांतली उदक न्हू मातशें मेडे आसता तितून एडजस्ट. अशें कितलें 1 कप अशें घायलां मागीर सुकतलें. फुलोन येतलो मसालो मातशें न्ही. हय, आनी तें आंबट न्ही आमसाण आनी मीठ घालून आसा तेका मीठ आसता. तेका मीठ आसता. मीठ घालपाना खंय आनी ते फोड आहा तेकाय मीठ आहलो न्हू आनी त्या मसाल्याकूय मीठ आसता. रेडी जाला आनी तेजें अशें करून कन्सिस्टन्सी अशें करून जावपा जाय. मागीर बंद केलो तो आनी हो आतां निवो घालपाचो मातशें मातशें न्हू सारको निवयपाचो. ते निवलो मसालो निवलो तो आतां आतां ती भोत्ता भितूर अशें करून गुड कोत्ताय आनी तितून भितूर घालताय. आनी दोत्ता ती आनी हें सगळें जालें म्हणटरीर मागीर ती अशें करून हे सुतान ती बांदतली. चोया ती भरून जाली आतां बांदूंक जाय सुतान अशें करून भरपाची भितरल्यान. आतां हें एक एक सूत घेवन असली 3 सूत कट करून दवरलें मामीन मुगेले. आतां ती बांदतली एक एक सूत. दाखय अशें करून not कोत्ता. अशें करून हें न्हू तेल, वेजिटेबल तेल तें. ओके, तें मामीन बॉयल केलां, बरें शिजयलां आनी मागीर तें निवयलां. तें मागीर तितू तोरां घालपाचें, बरें मांडपाचें आनी तें वयल्यान घालपाचें. तुमकां जाय तितली कोराय, जितली तुमगे तोरां आहाय न्हू तितली तुमच्यान तेल शिजोवपाचें. हें चोय, अशें करून ती मांडटा. सारकें इतलें आतां ती मांडून जाल न्हू, आतां तितून ती तेल घालता. इतलें घालपाचें सारकें बुडपासून. आतां आमगे जाली तोरां लोणची करून आनी तुमी कोराय ही रेसिपी, हें पिकल, आनी म्हाका सांगाय कमेंट बॉक्सान. I hope तुमकां हो मुगे विडियो लायक जातो म्हूण. Okay, bye, see you in the next vlog.